Chief Minister Dr. Pramod Sawant informed that henceforth all government recruitments will be filled through Staff Selection Commission. Sawant was speaking after inaugurating Mega Job Fair 2022 organized by Office of the Commissioner, Labour Employment at Dr. Shyama Prasad Mukherjee Indoor Stadium, Taligaon, in the presence of Labour Minister Athanasio Monserrat, Santa Cruz MLA Rodolfo Fernandez, Labour and Employment Secretary Sandeep Jackis and Labour Commissioner Raju Gavas. जेन्ना गव्हर्मेंट डायरेक्ट जॉब मेळटा त्या जॉबाची ताका किंमत उरना. म्हाका बाबूश सांगतालो आतां बंद करपाक जाय म्हणून, म्हणजे आमदार आनी मंत्री जॉब दिवंक शकना आनी जॉब दिवंक शकना ह्यान फुडें बी. खरें म्हणजे आतां पर्यंत गोंयांत रॉंग कन्सेप्ट आसलो, म्हाका नोकरी जायी जाल्यार हांव आमदाराच्या घरा कडेन वयतालो, बट हाज्या फुडें म्हणजे आपल्याक नोकरी जायी आसत जाल्यार डायरेक्टली स्टाफ सिलेक्शनाक एप्लाय करपाचे, कोणाच्याच घराकडे वचपाचे बंद. समेस्त सगळ्या भुरग्यांक सांगता हाज्या फुडल्यो सगळ्यो रिक्रुटमेंट गव्हर्मेंटातल्यो 100% रिक्रुटमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या मार्फतूच जातल्यो. जावं त्यो MTS आसतल्यो, LDC आसतल्यो, बाकीच्या खंयच्याय ग्रेडीतले ऑफिसर किंवा क्लार्क, ह्यो सगळ्यो नोकऱ्यो ह्यो स्टाफ सिलेक्शन कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामींतल्यान भरले वयतले. म्हणजे जो बेस्ट कोण आसा, जो बेस्ट परफॉर्म करता तोच सिलेक्ट जातलो, कारण ते जावपाची गरज आसा. अदरवायज म्हणजे आतां हांव कोणाचेर टिका करिना, कारण बरेचशे फावटी हांव उलयलो काय थोडेशे जाण गव्हर्मेंट सर्वंट हांव टिका करता म्हणटा, बट काम करिना ते करिना हे म्हणचेच पडटले, बट काम करता तांकां डेफिनेटली काम करता. म्हाका दिसता संदीपूय म्हज्या कडेन एग्री जातालो, आयजूय बी गव्हर्मेंटात 20% लोक जे आसा पळय न्हू, हे खंय तरी म्हणजे आपले काम चुकारपणा करता म्हणपाक कांयच हरकत ना. आनी हांव ते जाहीर रित्या सांगपाकूय खंयसर म्हाका वायट दिसना, 20% लोक जे आसा काम चुकारपणा आयजूय करता. आनी आमी परत एकदा आतां जे म्हटला की आमी जी नवीन VRS CRS जे काडटा ह्या सगळ्या प्रोसेसांतल्यान ह्या लोकांक वयचे पडटले. आमकां फास्ट ट्रॅक सर्वीस लोकां खातीर दिवपाक जाय, आमकां ऑनलायन सर्विसीस सगळ्या लोकां खातीर दिवपाक जाय, म्हणून तर आमी स्पिडी प्रोसेस हो सुरवात केला. म्हाका अजून एक 2-3 गजाली सांगता आनी हांव म्हजे चड वेळ भाशण लांबोवचो ना. हांव एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हांच्या मार्फत मेगा जॉब फेअर पयली एकूच दीस आशिल्लो, बट ज्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स म्हणजे 18,500 भुरग्यांनी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आज रजिस्ट्रेशन केले, आनी हे रजिस्ट्रेशन केल्या उपरांत एका दिसान इतके भुरगे हांगा एकॉमोडेट जावपाक शकना. बाबुशान पर्सनली म्हाका फोन केलो आनी आमी हो जॉब फेअर 2 दीस करुया, आनी ताकाच लागून आमी आयज आनी फाल्यां सो डॅट आमी स्पेशली ज्यो कंपनीज हांगासर आयल्या त्या सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट केल्या की तुम्ही 2 दीस हो जॉब फेअर हांगा मेंटेन करचो. फॉर प्रायम रिपोर्टर तुकाराम मराठे, पणजी.